सुरुवातीक आम्ही गीत घेऊया A22 पेज नंबर 11. Orsolanus vatsorgico, amso Dev amce facuita, somestam lagia poita, apnace podiso moita. Orsolanus vatsorgico, amso Dev amce facuita, somestam lagia poita, apnace podiso moita. Ormesvara soloita, Tacera sogles mogaci. Ormesvara soloita, Tacera sogles mogaci. Soglang tumka emisache समोरुमनिक माय मोगाचो येवकार ही भेट मानून घेवंक आनी आमचे लागीं केलेली कराराची सोयरीगोत आपली भुरगीं कशी देव ती नोसोडटा नवी करता आनी आमकां आपल्या पदवेन कुरपेन जिवितान वाडोवंक आदार दिवंक सोदता. सगळें धन मन घालून भोगतीन ही भेट समोरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. जो आसा जो आसलो जो येतलो तर जिवंत जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताची कृपा शांती मोग आनी पदवी तुमचे सवे आसूं. अपुर्बायच्या भाव भयणीनो, आयच्या वाचपांतल्यान देव आमकां सर्गींच्या राजाची खबर सांगता. सर्गींचे राज बियां सारकें एका थेव्या सारकें लिपयलेल्या थेवा सारकीं आनी सगळें धन मन घालून हो थेवो सोदूंक ट्रेजर सोदूंक देव आमकां आपयता. देव आमकां एका बियां भाशेन फळां दिवंक शिंबर आनी फळां दिवंक आपयता. देव आमकां जेजू हो थेवो सोदूंक आमचें धन मन घालूंक आमकां आपयता. आनी हो आमचो देव आपलो मोग कोत्तेल्यांक तांच्या जिवितांत सगळ्या वाटांनी तांच्या बऱ्याक वावुरता. तो आमच्याय बऱ्याक वावुरतलो. आमी फकत देवाचो मोग करूंक जाय. हो देवाचो मोग करूंक जेजूक चिटकून रावलेली आनी जेजूक माज केल्ली आमी ताची भुरगीं जावंक आमकां हे भेटेंतल्यान आदार मागुया. आनी आमी जायते फावटी देवाचो मोग करूंक चुकल्या आनी ताच्या प्रमाणीकपणान जिवंक चुकल्या आनी जेजूक माज करूंकूय चुकल्या. देखून देवाचें बोगसणें मागून हे भेटेक तयार जावया. जिव्या देवा भोव मोगाळ बाप्पा, आमी खरीच सतमंत ही भेट मानून घेवंक तूं आमचे बरोबर आसाय आनी जी सगळी भेट पळयतात आयकतात तांचेय बरोबर तूं सगळ्या संवसाराक आसाय. आमकां तुवें तुजी भुरगीं केल्यान शिमार मेर नासतना मोगान तुवें आमकां रोसल्यान आज मेरेन सांबाळल्यान आनी तूं आमकां आपयताय तुजो मोग करूंक, तुज्या पुताक आमच्या जिविताचो माज करूंक, ताका रिगून रावंक.
पूण आमी जायते पावटी दुसऱ्यांक सगळें रागान दुस्मानखायेन वायट करून रावल्या, हुस्को दाखयनासतना रावल्या, बेपरवा केल्या. तितले पावटी आमी तुजो मोग करूंक चुकल्या आनी जेजूक आमचो माज करूंक चुकल्या. देखून आमी तुजें बोगसणें मागता, आमची काकूट कर. Somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor. Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor. Somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor. सोड पोदवेदार देव आमची काकूट करूं. जेजूच्या रोगतान आमकां धुवन सगल्या पातकांचें बोगसणें दिवं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. जिव्या देवाक वाखाणुया आमच्या नांवान, आख्खे मनशा कुळाच्या नांवान ताका मोहिमा दिवया. Moima, moima deva, utsori, Aishati tajaisha sonsari. Amcha deva deva sorgarasa, Ami tuka noman kota, Ami tuka dinvas dinna, Tuche moime orgonida, Moima moima deva utsori, Aishati tajaisha sonsari. Jesu Christa Deva Buddha, Amche magne tuai somia, Somsalacha sorvornara, Meloshiko katunamka. Moima moima deva usorgi, Amishati tajaisha sonsari. Moima duka deva deva baba, Moima duka Jesu Jesu Christa, Moima duka holy holy Tatmya, Moima griye ochi deva, Moima moima deva utsori, Anishanti tajaisha sonsari. Amen, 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 amen. प्रार्थुया. हे भेटेंतल्यान हांव तुमचे पासत, हे फिरगोजेंतल्या भाव भयणा पासत मागता. आमी सगल्यांनी आख्खे मनशा कुळा पासत मागुया. मनशा कुळ वेतातूय भिरांतेन आसा, वेतातूय एक वशाची पिडा जावन लोक जायतो सोंसता. हे सगळ्या लोकांक पिडेंत आसलेल्यांक पेकोणी लावन बोरी कर म्हूण तांचे पासत वावुरतेल्यांक आनी हेर मनशा कुळाक ही पिडा लागूंक दिनाका म्हूण आमी देवा लागीं मागुया. आनी तशेंच आमी सगळीं क्रिस्ती पोरची जेजू आमच्या थेब्याक ट्रेजर ताका चिटकून रावन ताका माज करूंक ताची ओळख दुसऱ्यांक दिवंक ताचे पासत सगळें सोडूंक आनी ताका ताचे वाटेन चलूंक आमकां कृपा मागुया.
सगळे आमच्या आवडे ओथरेक मागणी देवाक उबारुया. दोलबारांच्या देवा, आमच्या भोव मोगाळ बाप्पा, तूं खरोच ही भेट मानून घेवं आनी आमकां तुज्या सुबाम आशिर्वादान देण्यानी कृपेन भरूंक आमचे मोदे जीव आसाय म्हूण आमी सोत मानता. आनी भेटेंतल्यान आमच्या नांवान आनी आख्खे रोसणेच्या मनशा कुळाच्या नांवान तुका आर्गां, दिनवास, वाखाणणी, पोरकोणणी, अनुदान मान दिता. तुजेर पातयेतोल्यांक तूं सांबाळटाय. तुजे विणय कितेंच पवित्र न्हय, कित्याकूच मोल ना. ओदीक ओदीक तुजी काकलूत आमकां दाखय आनी आतांच थावन आमचें काळीज सदांकाल तोखतोल्या देण्यांचेर दवरच्याक, सरतोल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. आनी बापा, जे उतर आमच्या कानार सादता, तुजें जिवीत दितेलें उतर ताका जाय ती फोडां दिवंक आनी तुज्या आत्म्यांच्या आदारान तुज्या पुताक आमी चिटकून रावंक, ताका आमच्या जिविताचो माज करूंक आनी ताचे आमी वेता तुवें गोबाय जावंक, ताची बरी खबर दुसऱ्यांक परगटूंक आमकां कृपा दी. आतां चितान तुजें उतर आयकूंक आमकां आयती कोर. ही आमची मागणी तुवें कोरेपणी आयकली. मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आठयता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. राजाच्या पयल्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी गिबियोन दोंगरार सर्वेस्पोर सलोमोनाक रातचो सपनान दिश्टी पडलो आनी देवान म्हणलें, म्हजे कडचें तुका कितें जाय तें माग. आनी सलोमोनान म्हणलें, सर्वेस्पोरा, म्हज्या देवा, दावीद म्हज्या बापायचे सुवातेर तुज्या सेवकाक तुवें राजा केलाय. पूण हांव आजून एक भुरगो आनी म्हजें जिवीत कशें चलोवचें तेंच हांव नकलो. तुवें वेचून काडलोले पोरजे मोदें तुजो सेवक जियेता. मेजूंक लेखूंक जायना तितली व्हड ही पोरजा. वायट बरें तें विवेकान ओळखून पोरजेची नीत करूंक तुज्या सेवकाक जागृत गिन्यानाचो कोर. नाजाल्यार येदे व्हडले तुजे पोरजेक कोण चलयतलो. सलोमोनान असले मागणे केले म्हूण सर्वेस्पराक चड मानलें. आनी देखूनच सर्वेस्परान म्हणलें, तुवें इतलेंच मागलें आनी न्हय तुका लांब आवक, ना म्हूण ग्रेसकाय, ना म्हूण तुज्या दुस्मानाचो प्राण, पूण तुका एक जागृत गिन्यान मागलें. देखून तुवें मागलें तितलेंय हांव तुका दितां. अजून कोणाक दिवंक ना आनी ह्या फुडें कोणाक मेळचें ना तसलें जागृत आनी हुशार मन हांव तुका दितां. त्या भायर तुवें मागूंक नाय तेंय बी दितलो. म्हणजे खंयच्याच राजाक ह्या आदी मेळूंक ना तितली ग्रेसकाय आनी मोहिमा हांव तुका दितलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. आमचो जबाब. तुजे सुमूर्तीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. सगळे म्हणुया. तुजे सुमूर्तीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. तुजें उतर पाळचें म्हणल्यार म्हजो दायजाचो वांटो. अशें हांवें म्हणलां सर्वेस्परा. संवसारांतल्या रुप्या भांगारा परस म्हाका ओदीक उंच मोलाची तुवेंच शिकयली सुमूर्त. जबाब. तुजे सुमूर्तीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. पूण तुज्या चाकराक भासायलाय ते प्रमाणे तुज्या मोगान म्हाका बुजय आनी धीर दी. कोणवलायेन म्हाका वागय
आनी म्हजो जीव वाचतलो, कित्याक तुजे सुमूर्तेचेर आसा म्हजो संतोष. जबाब: तुजे सुमूर्तेचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. कित्याक ओपूट निर्बेल भांगारा परस तुज्या आज्ञाचो हांव चड मोग करता. वय, तुजे कायदे प्रमाणे हांव चलता. सगळे तरेचे पोटकिरे चालीचो म्हाका कांटाळो आयला. जबाब: तुजे सुमूर्तीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. खरेंच विचित्र तुवें घालाय कायदे, देखून हांव ते मानून घेता. उक्तापें जावन तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळजाच्या मनशांक सोजमणी मेळटा. जबाब: तुजे सुमूर्तीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, जीं कोण ताचो मोग कोत्तात आनी ज्या कोणाक ताणें आपले येवजणे पोरमोणे आपयल्यांत, तांचे बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता, हें आमी जाणो. कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडेंच ओळखून काडल्यांत, तांणी आपल्या पुताचो रूपकार घेवंक आनी असो तो सोबार भावा भयणी मदलो मालगोडो जावंक तांकां ताणें आदींच विचल्यांत. ज्या कोणाक ताणें आदी फुडें विचल्यांत, तांकां ताणें आपोवणें केलां. आपयल्यांत तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां. प्रमाणीक केल्यांत तांकां ताणें तशींच मोहिमेवंत केल्यांत. देवाचें उतर हें. देवाचे उडोवकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak sui sui, sorvesporak sui sui, sorvesporak sui sui, sorvesporak sui sui. बापा, स्वर्गा आनी प्रितुमीच्या दोनया, हांव तुका दिनवासतां, कित्याक सोर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानांक उक्ते केले. Sorvesporak sui sui, sorvesporak sui sui, sorvesporak sui sui, sorvesporak sui sui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शू वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, सुर्गीचें राज शेतान लिपलोल्या एका तेव्या पोरी कोण एकल्या मनशाक तो मेळटा, तो मनीस नव्यान तो लिपोवन दवरता आनी ते विशीं कुशाल जावन वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलेंय विकता आनी तें शेत आपूण विकतें घेता. तेच भाशेन सुर्गीचें राज नाजूक मोतयां सोदूंक भोंवतल्या एका वेपाऱ्या सारकें. एक उंच मोलाचें मोती ताका मेळटोच तो वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलेंय विकता आनी तें मोती आपूण विकतें घेता. दुसरी सुर्गीचें राज दोरयान मारलोलें आनी सगल्या जिन्साची मासली धरतल्या एके रापणे सारकें. ती भरल्या उपरांत ती ओडून हाडटात आनी वेळेर बसून बोरी मासली पाटल्यांनी घालतात आनी उपकारना ती भायर उडयतात. संवसाराच्या शेवटाक तशेंच जातलें.
देवदूत येतोले आनी बऱ्या मदली वायटांक कुशीन काडटले आनी तांकां उज्याच्या आकट्यान उडयतले. थंय सगळीं रुदोन करतलीं आनी दांत किर्लितलीं. तुमी हें सगळें समजल्यात? ताणें म्हणलें, होय. आनी ताणें तांकां सांगलें, म्हणटोच सुर्गेच्या राजाचो शीस जालोलो जोण एकलो धर्मशास्त्री आपल्या भांडारांतल्यो नव्यो आनी पोरण्यो वस्तू भायर काडून दाखयतल्या एका गोरकारा सारको. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्ता. अपूर्बाईच्या भावा भयणीनो, ह्या निमण्या 3 आयतारांक हे मिसाचे सुमरमणीक आमकां वाचपांतल्यान देवाच्या राजाची खबर इस्कुटावन सांगल्या आनी आयजूय सांगल्या. हो 17वा आयतार, 15व्या आयतारांत आमी आयकोल्ली सुर्गींचें राज बियां भाशेन. ते थोडे बी वाटेर पडले, थोडे खोटपी जमनीर पडले, थोडे खांट्यांनी पडले आनी थोडे बरे जमनीर पडले. ताका एकाक 30, 60 आनी 100 फळां जालीं, भात जालें. गेल्ल्या आयताराक आमी खबर आयकल्या बरें बी आनी नेर संवसारांत बरीं मनशां आनी देंवचाराच्या गुलामपणांत आसलेलीं मनशां देवाची पुद्दो आनी देंवचाराच्यो पुद्दो आसात म्हूण हे वपारी उदेशी आमकां कळीत जालें. तशेंच गेल्ल्या आयताराक सुर्गींचें राज सांसवांच्या बियां भाशेन तें दाखयलें सुरू जालें जेजू उदेशी. ताच्या शिसांनी तें जायत्या देसांनी पावयलें. ते उपरांत जायत्या शेकड्यांनी सगळ्या संवसाराक पावयलें. तें सगल्यांक आसरो दिता सुर्गींचें राज अशें म्हूण आमी आयकलां. आनी आयच्या क्रिस्तांनी दुसऱ्यांक आसरो दिवंक जाय, पावूंक जाय, बरें करूंक जाय. ते दिसा गेल्ल्या आयताराक आमी सुर्गींचें राज पिठांत खालयलेल्या आमट्या भाशेन लायक ईस्ट लेवन हें पीठ जायतें थोडे आमटे फुगयता. द लिटल ईस्ट गिव्स टेस्ट and helps prepare the bread. म्हणल्यार हें सुर्गींचें राज आमच्या भाशेन तें अख्ख्या संवसाराक पावूंक जाय आनी बरो स्वाद दिवंक जाय संवसाराच्या मनशांक आनी जिवीत बदलूंक आदार दिवंक जाय. आनी आयज आमी आयच्या दिसाक 3 वपारी जेजून सांगल्यात सुर्गींचें राज शेतांत लिपयलेल्या एका थेव्या भाशेन. द किंगडम ऑफ गॉड इज लायक अ ट्रेजर हिडन इन अ फील्ड. तशेंच आयज आमी दुसरी वपार सुर्गींचें राज नाजूक मोतयां भाशेन like a precious pearl, the kingdom of God. आनी सुर्गींचें राज दोर्यांत मारलोले आनी सगळे जिन्साची मासळी दोत्तोले एके रांपणी भाशेन like a net thrown on the sea which collects good and not so good fish.
ही सगळी ओपारींनी देव आयज जेजू आमकां कितें सांगता की ह्या संवसारांत आनी सर्गींच्या राज्यांत ह्या संवसारांत घडलेल्या सर्गींच्या राज्यांत दोन भाशेची मनशां आहात. ह्या संवसारांत बरें चलता वायटूय चलता, द गूड अँड द इवल. तशीच ह्या संवसारांत आनी सर्गींच्या राज्यांत बरीं मनशां आहात आनी वायटूय मनशां आहात. मनशां जीं देंवचाराच्या ताब्यांत आसात वायट कोत्तात आनी मनशां जीं देवाची भुरगीं जेजूची शिसां ती बरी कोत्तात आनी शिसां जावंक नाय ती जायतीं जाणां बरी कोत्तात. हे तेवाची हो तेवो लिपयलेलो आनी हे नाजूक मोती म्हणल्यार कोण? तेवो म्हणल्यार जेजू. हो तेवो जेजू. तो लिपयलेलो तेवो शेतांत बाटांत लिपयल्लो तें बाट घेवंक तो सगळें विकता. तो मनीस जाका तो तेवो मेवता दिश्टी पडटा सगळें विकता आनी तो जागो घेता, तें शेत घेता. तशेंच जो जाका एक नाजूक मोती मेळ्ळा प्रेशस पर्ल तोय मनीस सगळें विकून तें मोती घेता. म्हणल्यार जेजू तो आमचो. जेजू आपली खबर सांग सोदता. कोण आपलो खरो मनीस, कोण देवाचो पूत, जो कोण जेजूची ओळख मेवता, जेजूक तो अडकता, तो सगळें विकता. म्हणल्यार सगळें सोडून दिता, आपलेपण सोडून दिता, आपल्यो सगळ्यो वोंडावण्यो सोडून दिता, आपले सगळे आपल्याची आशा सोडून दिता, सपनां सोडून दिता आनी हें सपन कोत्ता. गेल्ले पावटी आमी आयकल्लें ह्या दिसांनी जी कोण म्हजी खरी शीत सांग सोदतात ताणें सगळ्यान म्हजो अदीक मोग करचो. नाजाल्यार तुमी म्हाका लायक न्हू. यू आर नॉट वर्दी ऑफ मी इफ यू डोंट गिव मी इन द फर्स्ट प्लेस अँड डोंट लव मी अबाव ऑल अदर्स. ते भाशेन आमी सगळें सोडूंक जाय. जेजूक आमी हो तेवो आमचो करूंक आमी सगळ्यो ताळण्यो सोडूंक जाय, सगळ्यो वोंडावण्यो सोडूंक जाय, सगळ्यो आशा सोडूंक जाय आनी ताका आमी ताचे लागीं एकवटान जिवंक जाय. आनी ताका हें पर्ल सोदून काडून तें फोंडून सोदून काडूंक आमी हे जेजूचे उतर अदीक नेटान वाचूंक जाय, तें शिकूंक जाय, सजमणीक घेवंक जाय आनी अदीक जेजूच्या ओळखीन वाडूंक जाय. जेजूचे इश्टागोतींत आनी एकचारान आमी वाडूंक जाय. हें आमकां आपयता. पूण चडसो लोक जेजूची शिसां पासून तशें एकचारान नाय. आनी सर्गीचे राज एका रांपणी भाशेन जी दोऱ्यांत उडयल्या आनी थंय मासळी येता बरी आनी वायट आहा ती कुशीन काडटात, बरी आहा ती सांबाळटात आनी दुसरी लासतात. ते भाशेन हे सर्गीचे राज शेवटाक तशें जातलें म्हणटा जेजू. बानो भयणीनो, ह्यो सगळ्यो ओपारींनी जेजू आमकां कितें सांगता? म्हाका पयलो जागो दिवंक जाय, म्हाका तुमी माज करूंक जाय, म्हजे वाटेन चलूंक जाय. तुमी म्हाका पयलो जागो दिनात, म्हजो मोग करिनात, तुमी म्हाका पुर्ती न्हय म्हणटा. आनी आमी सगळीं जाणां फाटीं कोणें आयकलां आसतलें दोन तरेची जेजूची शिसां आसात ह्या संवसारांत. सगळ्या गांवांनी चडशीं शिसां दोन तरेची म्हणल्यार एक काउंटरफीट डिसायपल्स, डुप्लिकेट डिसायपल्स अँड जेन्युइन डिसायपल्स. काउंटरफीट म्हणल्यार तेवूय क्रिस्तांव, तेवूय सगळ्या मिसांनी, नव्यानांनी, फेस्तांनी, परबांनी मिसळ जातात, येतात, ताची ते आपणाचें आजीरपण दाखयतात, इगोर्जेंत येतात, कोपेलांत येतात, थंयच्या हॉलांत येतात.
सगळ्या वाठांनी कमिटीन पासून आसतात जायत्या इगोर्सांनी, पण तांचे काडीज तर आनी आमचे पाद्रींचे मोठवाशांचे बिस्पांचे काडीज तर आमी जेजूक दिवंक ना जाल्यार आमी सगळीं कावंटरफीट. आनी चडशीं सगळ्या कॅटेगरीज ऑफ क्रिश्चन्स चड कावंटरफीट. आमी जेजूक चिटकून रावंक जाय. तो आमकां आपयता ह्या सगळ्या ओपारींनी. तुमकां हांवें म्हजें रगत वारोवन रगतान विकती घेतल्या, म्हजी केल्या, बापाची भुरगीं केल्या, बापाची भुरगीं कशी तुमी चलोवंक जाय. भावनो भयणीनो, जे जेजू आमचे लागीं मागता ते भाशेन करूंक आमी सालमा भाशेन देवा लागीं ताची जाणवाय आनी जागृत गिन्यान मागुया. देव मागता ते दिता, दितलोच म्हूण सतमानून सदांच मागुया. ताणें आमकां ही गिन्यान दिलां, जाणवाय दिल्या. शिम आनी मेर नासलेली जाणवाय आमचे भितर ओतयल्या. ती जाणवाय जावन आसा पवित्र आत्मो. आमी नको चडशीं पवित्र आत्म्या लागीं आमकां तितली सोयरीगोती ना. आमी जाणाव तो पवित्र आत्मो म्हूण तिसरो जोड सांतिस्त्रिंदाजीचो बाप पूत आनी पवित्र आत्मो. ताचे लागीं आमी एक करी सोयरीगोत, अखंड सोयरीगोत इश्टापूंक जाय. तेन्ना तो आमकां शिकयतलो. ती जावन आसा जाणवाय देवाची. ती मागुया. आनी आयज आमी मोतीन दवरया. दुसऱ्या वाचपांत आमी कितें आयकलां ते. दुसऱ्या वाचपांत रोमकारांचे चिटींतल्यान म्हणटा, जी कोण देवाचो मोग करतात आनी आपले येवजणे प्रमाणे देवान विचून काडल्यान तांच्या बऱ्याक तो सगळ्या बागांनी वावुरता. God, those who love God and to whom He has chosen according to His plan, God works in all things for their good. And अशें म्हणटा जेजू, seek first the kingdom of God and its righteousness, and all the rest will be given to you. पहिले स्वाते देवाचे राज आनी प्रामाणीकपण सोदात आनी सगळें तुमकां देव दितलो. देव आमचे सवें आमकां आमच्या सगळ्या भागांनी पावंक सोदता. पूण कितें गरजेचें, आमी ताचे लागीं एक सोयरीगोत आसूंक जाय. वी हॅव टू एस्टॅब्लिश अ रायट relationship with God. When we have right relationship with God, we can face all the storms and problems, sicknesses and all the insults in our life. जेन्ना आमी देवा लागीं आमकां एक खरी सोयरीगोत आसा, आमी ताचो मोग करता, तेन्ना तो आमकां सगळ्या बऱ्याक वावुरतलो आनी आमकां आदार दितलो सगळ्या जिवितांत येतल्या प्रश्नांक, तुफानाक, पिडेक आनी सगळे तरेच्या अशाची पिडेक आनी सगळे वायटाक फुडो करूंक तो आदार दितलो. कित्याक हें उतर खरें. देव आपलो मोग कोत्तेल्या पासत सगळ्या भागांनी तांच्या बऱ्याक वावुरता. तो तुज्या आनी म्हज्या बऱ्याक वावुरता. देखून आमी ताका थांबनासतना वाखणुया, आर्गां दिवया, दिनवासिया. सालमा भाशेन ताची आमकां जाणवाय मागुया. पवित्र आत्मो आसा ताचे लागीं एक सोयरीगोत करुया आनी जेजूक चिटकून रावया. तो मोती, प्रेशस पर्ल, तो ही इज द ट्रेजर हिडन. तो ताका आमी सोदुया, तशें एकवटान वाडुया. देवाक आर्गां, दिनवास आनी वाखाण दिवया. ही शिकोवन हे उतरांतल्यान ताणें आमकां दिल्या म्हूण. आमेन. सगळीं आमी जिवाड जावया, आमचो भार जिवाड करुया आनी तो उच्चारुया. हे उच्चारतना एक एक उतराची दान मंदुरया भक्तीन तो हो भार उच्चारुया. सतमंता देवाक, सोद पोदवेदारा बाप्पाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोस्ताराक
आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या इस्पिताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोश सोंसले, ताका कुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदे देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सुर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुयेंतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत्मांता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे मोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजूक आमच्या जिविताचो तेवो करूंक ह्या वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो आमी ताचे फुडें घालुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्मानी आनी पाद्रींनी आपल्या शेळ्यांच्या काळजान सर्गींच्या वस्तींचो मोग घालूंक आनी आपल्या वावरांतल्यान सर्गींची गिरेस्तकाय आपले पोरजेक वांटूंक तांकां देवा लागीं करपा मागुया. जेजूच्या नांवान मागला ते दिले म्हूण आमी तुका दिनवासता बाप्पा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी कोरोना व्हायरस ह्या नव्या रोगाक लागून जायतीं भावां भयणींक कोश्टां त्रासान आसात. तांची काळजी घेवंक आनी आपल्या हाताखाल आसलेले पोरजेचो बरे भाशेन सांबाळ करूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान मागला ते दिले म्हूण आमी तुका दिनवासता बाप्पा. आमच्या कुटुंबांनी सर्गींच्या वस्तूंचो अदीक मोग करूंक आनी संवसारी वस्तूंक फावो तो मान दिवंक कोरी गिरेस्तकाय देवाचें राज म्हूण वळखून तें एक दीस आमकां फावो जावंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान मागला ते दिले म्हूण आमी तुका दिनवासता बाप्पा. संवसार 4 दिसांचो म्हूण ओळखून आमी सगळ्यांनी आमचें मन काळीज सर्गींच्या वस्तूंचेर दवरूंक आनी सर्गींचे वाटेर आडकोळ जाता तें सगळें पयस करूंक देवाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान मागला ते दिले म्हूण आमी तुका दिनवासता बाप्पा. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाच्या खातीर संवसारान जायती उत्सांबोळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 4 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान मागला ते दिले म्हूण आमी तुका दिनवासता बाप्पा. बो मोगाळ बाप्पा, दोयेन ही आमची मागणी आयकून घे. आमच्या जिवितान दर दिसाक तुका आमी पयलो जागो दिवंक, आमच्या जिविताचो तेवो करूंक, तुजोच वावर उमेदीन नेटान फुडें व्हरूंक तूं आमकां आदार दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भेटोनी वेळार आमी गीत गावया. C2 पेज नंबर 28. आमची पोळे ओरदाना निष्कोळोस दागारोस मोगल
सर्वेस्परा देवा सृष्टीच्या रोसणारा आम्ही तुका दिन वाचता आणि तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता पृथ्वीन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो ससनाच्या ससनाक देवाक सूय सर्वेस्परा देवा सृष्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिन वाचता आणि तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयता दाखवालेन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां ओत्मीक पिवोन जातलो ससनाच्या ससनाक देवाक सूय सर्वेस्परा देवा ल्हानवीक मनांत पातकांची दूख धरून आमी तुका हें बलिदान भेटयता थंय तुका मानता तसलें जा म्हूण मागता म्हज्या खोटेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा आनी म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर म्हज्या भाव भयणीनो ही म्हजी आनी तुमची पवित्र मिसाची भेट सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसली जा म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्यायाके पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं सर्वेस्परा देवा आमच्या भोव मोगार दयाळ काकुळसार हुस्क्यान बोललेल्या बापा तुझ्या उदारपणान आमकां दिल्याय ती देणी उंड्या सोऱ्याची आमी तुका वोपता हांगा आसलेल्यांच्या हे फिरगोजेंतल्या भाव भयणाच्या आनी आख्खे मनशा कुळाच्या जिविताची कुणा कशी हे दाना बरोबर आमचे सगळे आवडे ओत्रेक मागणी गरजो आमी तुज्या आदीन कोत्ता आनी उंडो सोरो तुज्या पुताच्या मास रोगतान बोल दिताना हे सगळे आमचे आवडे आनी मागणी तूं शार्ती पावय आनी मनशा कुळाक सगळे भिरांतींतली भायर काड एक ओशाची पिडा जाल्या ती ह्या संवसारांतली नपयत कर सगळ्या पिडेंत आसलेल्या पेखोणी लाय बरी कर आनी आमकां सगल्यांक तुज्या पुताच्या शिसांक तुज्या बुद्वांक जेजूक चिटकून रावंक तुज्या दुसऱ्यांचो मोग करून तुज्या मोगान जेवंक आनी तुजे बुदीन आमकां तूं बर आनी सालामाक दिल्लें तसलें गिन्यान दी आमी तुजी भुरगीं कशी तुजी खुशी करून माय बारी भाशेन जेवंक आमकां करपा दी ही आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आडयता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांत हाय बागता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्वकारी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक वाखाणूंक परखणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टां मरना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें आपल्या मोहिमेवून चर प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची देखून आतां सगळ्या देवदूतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवान उंचोगी तुका सोयसू स्वराची नावी येता कासून उंचोगी तुका सोयसू बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो
तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हणले, तुम्ही सोमेस घेयात आणि खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. म्हज्या देवा आणि म्हज्या दुनिया, नमस्कार तुका, वाखाणली तुका, अनुदान मान तुका, सोय सोय तू. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणले, तुम्ही सोमेस घेयात आणि आतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आणि सासणीक खोराराचे हे रगत, फातकांचे बोगसणे मेरच्याक तुमचे बासत आणि सोमेस मनशा बासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. तूं म्हजो राय, तूं म्हजो दोनी, तूं म्हजो देव. नमस्कार तुका, वाखाणली तुका, अनुदान मान तुका, जय जय तुका. बाबार्थाचो गूड पोरगो तुया, सोम्याची जू आमी ओडो खाता, आमी एकाच इतले पियेना. इतले पावटी तू वैभवानी सो, आमी तुझे मरण पोरगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आणि तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आणि जेजूची कूड आणि रोगो सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोणी बापा, आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिचो पोती बागीवन सुजे, बागीवन दोनमृता आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणा, सोरपोद्वेदार बापा, सर्वोत्तम आणि वैभव तुका, सासणाच्या सासना. जेजून शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आमी करतना आमचो विस्वासी देव जो आमचे बराबर आसा तो मागता ते दितलोच म्हूण सोतमानून आमच्या आनी आख्खे मनशा कुळाच्या गोरसां खातीर सोडवणे खातीर मागतना सगळे मनशा कुळाक राख आनी सांबाळ म्हूण ही पिडेंतली मेकळी कर म्हूण, पिडेंत आहा तांकां बरी कर म्हूण, आनी क्रूट आनी लोकांचें काम गेलां, त्रास कशें पडटा तांच्या आदाराक पाव म्हूण. आनी आमी सगळीं क्रिस्ती पडचीं. कावंटरफीट न्ही पूण खरी जेन्युइन म्हणल्यार खरी जेजूची शिसां जावं आनी जाय ती बरी फळां आमी दिवंक
जेजूक रिगून रावंक, देवाचो मोग करूंक आनी देव आमच्या सगळ्या बागांनी बऱ्याक वावरूंक आमकां हें देणें दी म्हूण मागुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली, सगळे तरेच्या उण्या बावटांतली, सगळ्या राग किरोडांतली, दुस्मानखायेंतली तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वतरेकता. तर तुजे उदार काकुतीन सूर पातकांतली सुटय आनी सूर आखांतांतली आमकां तूं वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भारताचेर दिस्त घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगांत सोम्याची शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओ जिवो जेजू, देवाचो पूत, तो आमच्या काळजान येवन सदांच रावंक सोदता. आमी ताका आमच्या जिविताचो माज करून पयलो वयलो जागो दिवंक आनी ताच्या उतराक जाय ती बरी फळां दिवन आमी खरी देवाची भुरगीं ताची भाव भयणी जावंक आमकां आदार दिवंक तो येता. ताका घेवंक फुडें सोदतले आमी सुभागी. सुमया, तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया D40. स्वर्गी उडो जेजू दिलो आमकां वस्तो फावो नासलो. आमचो जेजू जेवण जालो आमचे आत्मी भुगेक पावलो. ये जेजू बेगीन तूं ये, आत्मो तुका घेवूंक रावता. ये जेजू बेगीन तूं ये, आत्मो तुका घेवूंक रावता. आमचें मन जेजूचेर दवरुया. जेजू आमचे भितर आयला, देव आमचे भितर आसा.
आमच्या मनशापणान आमच्या आत्म्याशी एक जाला. केदें व्हडलें दायज आमचें. वॉट अ ब्लेसिंग टू अस. ताचेर मन दवरून ताका आर्गां दिवया. आमी देव आनी आमी आमचो आत्मो एक जाला ते अनुभवुया. एकचारान तो आहा आमच्या. जेजू आमचे भितर आहा तो जिवाड. ही इज अ लिव्हिंग गॉड. तो आमचे लागीं एक निरोप घेवन आयला. ही इज कम विथ अ मेसेज. आयकुया. आयज दिसभर आमी जेजूची मन दवरया आनी ताचे लागीं मागुया सालोमा भाशेन आमकां ताची शिमान मेर नासली बूद शाणेपण दी म्हूण. आमी खरी देवाची भुरगीं जावंक, जेजूची खरी शिसां जावंक प्रार्थुया. सुर्गींच्या देवा, आमच्या भोव मोगाळ बाप्पा, तुझ्या पुतान आपल्या कोश्टां मरणाच्या उगडासाक उतरां वर्त्या मोगान आमकां घडोवन दवरला. तो संस्कार आमी आतांच घेतला. हें सुर्गींचें जेवण तुवें आमकां दिलां आनी तुज्या ह्या सुर्गींच्या जेवणान आमकां तुज्या देव जिवितान कुरपेन, पोदवेन, बोडान बोल्ल्याय, दादोशी केल्याय म्हूण आमी तुका आर्गां दिनवास आनी वाखाण दिता. हे जेवणाच्या बोडान आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान बापा आमी तुज्या राजाची बरी फळां दितेली वांगडी जावंक, तुजी भुरगीं जावंक, दुसऱ्यां सोबे तुजें सारकें सिरोपाय सोदून काडून तांकां माना लेखून मोगान वागूंक, तांचो हुस्को धरूंक, गोरसांक पावूंक आनी हे तरेन तुज्या मोगान वाडूंक, तुजो मोग करूंक आनी आमकां सगळ्या भागांनी आमच्या जिविताच्या सगळ्या परिस्थितीन तुजो आदार आमकां फावो जावंक आनी तुजें बोड आमकां मेळूंक आमकां तूं हें देणें फावो कर. आनी बापा हांगा आसलेल्यांक, हे फिरगोजेंतल्या भाव भयणांक आनी आख्खे मनशा कुळाक हांव तुज्या आसऱ्या खाल घालतां, तुज्या फाकोट्या खाल तांकां लिपय. जुंय जुंय पेकोणी जाय तुवें पेकोणी लाय. कुडी आत्म्यांची बरी भलायकी दी आनी सगळी ओशाची पिडी नाहान तांकां बरी कर आनी तांकां ह्या संवसारांतली ही पिडा कोरोना व्हायरस नाच कर सुम्या आनी सगळ्यांक सुबाम आशिर्वादान भर. ही आमची मागणी तुवें आयकली म्हूण आनी मागला तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आठयता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. तुमकां सगळ्यांक देव बरें. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. जेजूक रिगून रावंक आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान ताच्या उतराक जायतीं बरी फळां दिवंक, देवाच्या राजाचे खरे वांगडी जावंक, जेन्युइन मेंबर जावंक वावरूंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया F21. Snow.